आयआयटी प्रकल्पाक शेर मेळावलेच्या लोकांचो विरोध असताना सरकार मुद्दाम या लोकांचेर आयआयटी प्रकल्प लादता असो आरोप प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवा संघटनेन केला. आयआयटी प्रकल्प केपे वा सांगे भागांत करचो अशी मागणी आमदारांनी केली असताना सरकार आयआयटी प्रकल्प मेळावलेच करपाचो अट्टहास कित्याक करता हो एक व्हडलो प्रश्न असा असे संघटनेचे अध्यक्ष हृदयनाथ शिरोडकर हांणी केला. आंदोलनात वाटेकार जाल्ल्या बायलांचेर जाल्ल्या अत्याचाराचो निषेधय संघटनेच्या वांगड्यांनी केला. आता गोंयभरातल्या बिगर सरकारी संघटनांनी तसेच गोंयभरातल्या लोकांनी शेळ मेळावलेच्या लोकांक तेको दिवचो अशी मागणी संघटनेच्या वांगड्यांनी मुखार केल्या. ह्या खातीर आयिल्ली आसा की जेन्ना खंयचोय एक गट आंदोलन करता ते आंदोलन चिड्डोवपाचो प्रयत्न आज पर्यंत तसो कोणें केल्लो नाशिल्लो. पण आंदोलन ते सेटल करप, लोकांचे इश्यू सेटल करप हो एक सरकाराचो कल असूंक जाय आशिल्लो. पूण आज जर आमी पळयता आसत जाल्यार आमचो मुख्यमंत्री म्हणटा तुमी कितेंय केल्यार कोता येता पूण आय आय टी थंयच जातली. हो अट्टहास मुख्यमंत्र्याचो कित्याक हो गोंयच्या जनतेन समजून घेवंक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. आयज आमी हांगा आसात पूण मेळावली लोकांची परिस्थिती कितें आसा पळय ती लोकांनी गोंयच्या लोकांनी समजून घेवंक जाय. मेळावलीचे लोक आय आय टीक विरोध करता हे स्वार्था खातीर करिना. तांचे जमनीचे रायट्स इशू आसा थंय, लँड रायट्स इशू आसा, झाडांचो इशू आसा, जी झाडां तेंच्यांनी 2,500-3,000 झाडां लायल्ली तांचो इशू आसा. आनी हे सगळे करता आसतना सरकार जर म्हणटा ती आमी झाडां कापूनच आय आय टी करतले जाल्यार सरकाराचे कितें ना कितें षडयंत्र हेज्या फाटल्यान आसा अशें आमकां डावट मारता. असो एक डावट मारता ज्या जाग्यार आय आय टी येतली तेज्या आजूबाजूची जमीन कोणें घेवन दवरल्या काय कितें असो एक आमकां संशय आसा. आनी तो रिसर्च करपाची गरज आसा. सद्या आमी कोणाची नांवां घेना कारण आय आय टीचो विशय जो आसा आमकां खबर आसा आय आय टीक विरोध करपाची गरज ना. इट्स अ एज्युकेशनल हब. पण आय आय टी फक्त मेळावलीनूच कित्याक आनी त्याच जाग्यार कित्याक हो एक मोठो प्रश्न पडटा. आय आय टीक लागून केप्या क्विंटलाक जागो आसा जो गव्हर्मेंटान एक्वायर्ड केल्लो जागो आसा थंय गव्हर्मेंट करपाक रेडी कित्याक ना. सांग्या वेलो आमदार सांगता की सांग्यार आय आय टी हाडात पूण सरकार थंय दिवपाक रेडी ना कित्याक. फोंडे सुदीनबाब ढवळीकर सांगता की फर्मागुडेर हाडात थंय व्हरपाक रेडी ना. हो फक्त अट्टहास आय आय टीचो फक्त मेळावलीन करप आनी गोर गरीब जनतेक चिड्डोन उडोवप. आतां हें कांय बेश्टेच उलयना चिड्डोन उडोवप म्हटल्यार कारण आमी पळयल्लें आसा कशें पुलिसांनी बायलांच्या छाताडाचेर पांय दवरून हें चिड्डोवपाचो प्रयत्न केला. हें एक निंदनीय आसा. आज म्हाका भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा विचारपाचें आसा तुमी खंय गेल्या. तुमकां हें दिसलें ना जेन्ना एक पोलीस गव्हर्मेंटाच्या सांगण्या वयल्यान बायलांच्या छातयेचेर पांय दवरून फुडें वता त्या टायमार महिला मोर्चा जी आसा ते सेफ आसा ती आतां. गोंयचे वुमन्स कमिशन खंय गेले, गोंयचे ह्युमन रायट्स कमिशन खंय गेले. ह्यो सगळो विशय जो आसा पळय आज लोकांनी लक्षांत घेवंक जाय. कितलेशे दीस जाले मेळावलीचो इशू चालू आसा. थंयचे लोक पेटल्यात आनी गेले 2 दीस जाले थंय ज्या पद्दतीन हे गव्हर्मेंट हँडल करता हो इशू म्हाका तर दिसता की हो आतां गव्हर्मेंटाच्या हातांतलो इशू हो सुटिल्लो आसा. तांच्या कंट्रोलान ना. लोकूय फ्युरियस जाल्ले आसा आनी हे लक्षांत घेवन आज ते दडपशाही म्हणजे ज्या पद्दतीन सालाजार जसो पोर्तुगीजाचें राज्य आशिल्लें तेन्ना गोंयचेर करताले ते आमचेच लोक आज अशें करपाक लागिल्ले आसा. वाय इज गव्हर्मेंट इन्सिस्टींग ओन्ली ऑन मेळावली? ओके, सो ताज्या खातीर वाय आर द प्रोजेक्ट्स फोर्स्ड ऑन अस? सो हो प्रत्येक गोंयकाराक हांव अपील करतां की मेळावलीचे जे लोक आसात तांकां आमी तेको दिवया. वील सपोर्ट देर आंदोलन लायक नायलॉन 6695 जाल्लें तशेंच आंदोलन पेटलां. ताज्याहून चड खर जावपाचें आसा कारण जे लोकांक नाका ते प्रोजेक्ट लोकांचेर हाडून घालतात तुमी फोर्सिबली. मेळावलीच्या लोकांक तो प्रोजेक्ट नाका, आमकां नाका. वेर देर इज बॅरन लँड दे कॅन हॅव इट. वी आर नॉट ओपोज टू आय आय टी ऑर आय टी पार्क्स. वी आर नॉट ओपोज टू दॅट, नॉट फ्रिजींग डेवलपमेंट. बट
Why on a particular site when the people don't want it? This is the question. Bureau Report, Prime.